आमकां विजमी पृथ्वी दिन वाजता ताची व्हडविकाय रस्ना वाकणता ताची गुणवंताय गावया नवे गितांनी नावड्या आमी आमच्या सोम्या वंदन ताका वतीनामी हरसियामी आमच्या राया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सोवे आसूं तुमच्या सोवे आसूं मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो सांत आंतोनीच्या पुंतळार आमी आसां आनी आमची मागणी सांत आंतोनीच्या मागण्यांचो आदार घेवन देवा बापाक भेटोवंक आमी हांगासर आसां आमचो देव आमकां सोमेस्तांक सवस्काय संतोष शांती समाधान दिवंक आशेवचो देव हेंच तो ह्या संवसाराक हाडून आयिल्लो आनी ताणेंच मनशांक आपयलेलें आसा कश्टांतल्यानो वजन ववयतल्यानो म्हजे सरशीं येया आनी हांव तुमकां विशेव दितलो हांव तुमकां समाधान दितलो परत ताणें जोवांचे सुवार्थेंत आमकां सांगलेलें आसा संवसार दिवंक सकनातलेलें समाधान हांव तुमकां दितलो मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो ह्याच विश्वासान ह्या पुंतळार आमी आसां आमची सोडवण आमचें बरेंपण आशेवचो देव कंडी जावन आमची प्रार्थना ताच्या समोर आमी दवरलेली ती मानून घेतलो आनी ताच्या आदारान आमचें जिवीत खंयसर तें वचून पावा जाय म्हणून आमी आशेतांव थंयसर व्हरून तो पावयतलो वस विश्वास काण घेवन हे मिसाचें बलिदान आमी भेटोवया हे पवित्र रितीन फावो ते परी वांटो घेवच्याक आमची पातकां आमी उलकून घेवया सांगात आमी म्हणया हांव पातके सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजो गुन्यांव उसारून सांगता मनान चिंतून आनी तोंडांत उसारून वायट आदारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यांत हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो भोव व्हड अपराध ह्या पासत भगवान सदांच हांव कुंवार मुरयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणींनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हणून प्रार्थना मागता सर्व पदवेदार देव आमची काकुळट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां ससनांच्या जिविताक पावूं Krista
या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्या पुत्रा सोमिया देवा देवाचे शिळे तू संसाराचे पाप काढणार आमचे काकूळ कर तू बाबाच्या उजव्या बोजणार आमचे मागणे मानून घे त्या पवित्र आत्म्यासाठी देवा बापाचे महिमे जेसू ख्रिस्ता एकलोच तू पवित्र एकलोच तू ईश्वर एकलोच तू परमेश्वर प्रार्थूया सर्वेस्परा ससनांच्या देवा तुवें पदवाच्या भाग्यवंतांतोनीक खऱ्या भावार्थाचो हुशार प्रसंगदार आनी गरजे आकांतांत आसलेल्यांचो तिरासरो करून दिलोय ताजो पाटलाव करून जेजूचो पाटलाव करूंक आमी शिकूं आनी सगळ्या आमच्या गरजांनी ताची मजत आमकां मेळूं आमच्या सुमयांतच्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्यांच्या एकपणांत जियेत आनी राजवट चलयता ससनांच्या ससना सा पावलोन रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांतले वाचप भावा भयणीनो आमी साबार जण तरी क्रिस्ताच्या एकवटान आमी सर्व एक कूड एक कुडीच्या विविध सांद्या बरी आमी एकामेका मेळोन आसाव देवान आमकां एक एकल्याक दिल्ले कुरपेक सरी जावन आमचे थंय आसलेली देणी विविध एकल्याक प्रवाद करचे देणे मेळ्ळां जाल्यार आपणाक दिल्ल्या भावार्थाच्या मापान तो प्रवाद करूं कारभार चलोवचे देणे मेळ्ळां जाल्यार पेल्याच्या सेवे खातीर ते सोलो तो शिकोवणदार जाल्यार आपले देणे तो शिकोवच्याक वापरो हेरांक उत्तेजन दिवचे देणे मेळ्ळ्यार हेरांक तो उर्बेवंत करूं दान दितलो उदार मनान दिव अधिकार चलयतलो जतनेन चलो दयाळ करण्यो करतलो तो हस्त्या तोंडान करो तुमचो मोग निश्कपटी जाय वायट कांटाळून बऱ्याक लबदल्ले तुमी जाया एकामेकाक क्रिस्ती भावंडा भाशेन मायपासान चला पेल्याक मान मोर्या दिवच्यान एका प्रास एकलो पयलो जाया कळनातलेले मिनातेन आनी आत्म्याच्या उमेदेन सुम्याची सेवा करा तुमकां लाभलेल्या भरवशान संतोष पावा कष्टा अणवारामध्ये सोसणीक जाया मागण्यांत थीर रावा गरजेंत असलेल्या तुमच्या भावंडांक कुमो करा आयिल्ल्या गेल्ल्यांक सत्कार सन्मान करा तुमकां दगदिताल्यांचेर आशिर्वाद मागा आशिर्वाद म्हणलें हांवें शिराप न्हय संतोष पावतल्या सांगाता संतोष पावा रडतल्या सांगाता रडा सगळ्यांतय एकाच रितीन चला देवाचें उतर हें शांतीन सांबाळ सर्वेस
मुझ्या काळजांत गर्व ना, मुझ्या दोळ्यांनी ओडविकायची दिसती ना, ओडपणाचो रस्तो हांवें धरूंक ना, म्हजो हात पावना तसल्या कार्यांक हांवें हात घालूंक ना. तुझे मोगान म्हजो आत्मा शांती सांबाळ सर्वेस्परा. खरेंच म्हजें काळीज हांवें थंड आनी शांतीक हार्त्यार न्हिदलेल्या दूध सोडलेल्या पळशा पोरी. म्हजें काळीज शांती समाधानान जियेता. तुझे मुखार म्हजो आत्मा शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. इस्रायेला सर्वेस्पराचे भरवसो दवर आतां आनी सदां सर्वदा. तुझे मुखार म्हजो आत्मा शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. तुझे मुखार म्हजो आत्मा शांतीन सांबाळ सर्वेस्परा. कष्टात येयल्यानो आनी वचून वावयतेल्यानो हांव तुमकां विशीव दिता म्हणटा सोमी. सर्वेस्पर तुमचे सवें आसूं, तुमचे सवें आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता. महिमा तुका सोम्या. तवळ जेवणार बसून असलेल्या मदल्या एकल्यान जेजू लागीं म्हणलें, देवाच्या राजांत जेवणाक बसता तो मनीस बागेस सय. जेजू ताका जाप दिवन सांगी लागलो, एकल्या मनशान वडेक जेवण केलें आनी जायत्यांक आपयलें. जेवणाचो वेळ येताना सगळें तयार जालां, येया म्हणून आपयलेल्यांक सांगूंक ताणें आपल्या साकराक धाडलो. पूण ते सकड एकसारकी निभा दिवंक लागले. पयलो ताका म्हणालो, हांवें एक शेत मोलाक घेतलां, तें म्हाका वचून पळोवन ये जाय. देखून दया करन म्हाका माफ कर. आनी एकलो म्हणालो, हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्यात, तांची परिक्षा करून पळोवंक म्हूण हांव भायर सरलां. देखून दया करन म्हाका माफ कर. आनी तिसऱ्यान म्हणलें, हांव काजार जालां तितलोच, देखून म्हाका येवंक जायना. साकर फाटीं आयलो आनी सगळी गजाल ताणें धन्यांक सांगली. धनी सगळोच रागान पेटलो आनी साकरांक सांगूंक लागलो,
तुर्तान भायर सरन शहराच्या रस्त्यांनी आनी गल्ल्यांनी वस आनी सक्कड दुर्बळ्यांक पांगल्यांक कुरड्यांक आनी तोंट्यांक आपोवन हाडये. उपरांत तो म्हणालो, सायबा, तुज्या हुक्मे प्रमाणे सक्कड करून जालें, पूण आनीकय जागो आसा. तो वळू धन्यान साकराक सांगलें, तर तूं राज रस्त्यांनी आनी वय बगल्याच्या वाटांनी वच आनी लोकांक बळान भितर हाड. अशें बरों म्हजें घर. हांव तुमकां सांगतां, जांकां आपयलें तांचे मदलो कोणूच म्हजें जेवण साकूंक पावचो ना. देवाचें उतर हें क्रिस्तांतय म्हज्या प्रितीच्या भावांनो आनी भयणींनो, आमच्या जिवितांत जायत्यो संगती आसात आनी ह्यो सर्व संगती आमी दोन भाग केल्यार एका भागांत आमी अति गरजेच्यो संगती घालयेत आनी एका भागांत आमी गरज नासलेल्यो संगती घालयेत. जर गरज नासलेल्या संगतींतय आमी सडीत वेळ करशिता, सडीत विनियोग करता, सडीत गुमान दिता, तवळ सहज जावन आमी गरजेच्या संगतींक दिवचें गुमान उणें जाता. महत्वाच्या संगतींक आमी दिवचो वेळ उणो जाता. आमी विनियोग करचें तें कितेंय जावं दी, संपणमळां जावं दी, या आमचो दुडो जावं दी, तो उणो जाता. ह्या हप्त्यांत गोंयांत हांव न्हू एक जोडें हांगासर आयिल्लें, कुटुंबा समेत तीं आयिल्लीं आनी अखेरीक थंयसर आसलेली बायल म्हणा लागली, फादर, म्हज्या घोवा पासत मागात. आमी हांगासर 2 वर्सां पयलीं आयिल्ल्या. हांगासर येता आसतना म्हज्या घोवाक काम नासलें. मस्त वर्सां, 4-5 वर्सां तो घरांत आसलो काम नासतना. पूण हांगासर येवन गेल्ल्या दुसऱ्या म्हयन्यांतच ताका काम मेळ्ळें आनी तो आयर्लंडाक कामा खातीर गेल्लो. आतां 2 वर्सां उपरांत तो आयिल्लो. ताका आमी परत्यान हांगासर कुटुंबा समेत आयिल्ल्या. आनी ती बायल मनीस उलोवन म्हणा लागली, फादर, म्हज्या घोवाक देवान इतलें बरें काम दिलां, पूण कितें करचें फादर? कितें सगळें गळटा तें ताच्या हातांत उरना. उरना म्हळ्यार ताका गॅम्बलींग, ऑनलायन गॅम्बलींग, ऑनलायनांत पयशे घालची संवय आसा आनी ह्या खातीर सगळें ताणें होगडायलेलें आसा. हांवें ताका म्हणलें, हळे तुज्या जिणयेंत खंयचें म्हत्वाचें? कोणा खातीर तुवें पयसिल्या गांवांत घोळचें? तुजे पयशे तुज्या भुरग्यांतय, तुज्या कुटुंबांतय, तुज्या भुरग्यांच्या फुडारांतय विनियोग करचे खातीरगी ह्या त्या खेळांत घालन ते होगडावचे खातीर. मुखार भावांनो आनी भयणींनो, ताच्या जिवितांत मात्र न्ही, आमच्या जिवितांत जायते फावटी हेंच जाता.
खंयसर आमी गुमान दीजय थंय दिनातलेल्या वेळार गरजेच्यो संगती आमच्या जिवितांत महत्वाच्यो संगती आमचे हात सुकोवन वेतात. जावं पुरो भुरग्यांचें शिकप, जावं पुरो बरो फुडार, जावं पुरो आमी करचो वावर, आमचो वेव्हार, आमचे बिझनेस. जर आमचें गुमान दुसऱ्या संगतीक गेलें जाल्यार जें कितें आमच्या हातांत आसलें आमी होगडायता. कितलेशे दाखले आसात भुरग्यांनी तांचें भविश्य फाटकन काडून गेल्लें, आतां रडटात. हांवें तशें केल्लें जाल्यार, शिकलो जाल्यार, आवय बापायचें उतर आयकल्लें जाल्यार, पळया मागीर रडोवन असलीं उतरां सांगून कांय फायदो ना. कितल्या जाणांनी तांचे बिझनेस होगडायलेलें आसा. आमी पळयता व्हडले व्हडले बिझनेसमॅन थोडे फावटी हनी ट्रॅप म्हळ्यार त्या संगतींत बुडटात आनी एक लोक तांचे तावन पयशे लुटूंक आशेवंक सो कितें करता तांकां ब्लॅकमेल करता. अरे तूं इतले पयशे दिनाय जाल्यार फाल्यां जें कितें तुजे सिक्रेट्स आमच्या लागीं आसात ते आमी पब्लीक करता. तो कितें करता, ताचे पयशे पर बिझनेसाक घालचे पर पयशे ताका दिता आनी अखेरीक ताणें जीवघात करची गजाली थंयसर येता. पळया केदळा मोगाळ भावांनो आनी भयणींनो, आमचे सालते जिणेंत गरज नातलें गरजेचें जाता आनी गरजेचें गरज नातलेलें जाता. महत्वाचें महत्व नातलेलें जाता आनी महत्व नातलेलें महत्वाचें जाता. तो व्हड आमी सगळें होगडायता. आमचें सत्यानाश जाता, आमीच कारण जाता. आयचे सुवार्थेक आमी आयल्या तर हांगासर एक गरजेची संगत आसा आनी थोड्यो तितल्यो गरज नातलेल्यो संगती आसात. आनी हांगासर आसचे मनीस कितें करतात गे म्हळ्यार गरजेच्या संगतींतय सडीत गुमांक दिनात, त्या विशयान तितलें गणनें ते करिनात आनी जें कितें तितलें महत्वाचें न्हय त्या गरजेच्या संगतीक सरी केल्यार जें कितें ताच्याकी उण्या महत्वाचें केदळाय करयेत जाल्लें ताचें ते चड गुमान दितात. आनी हाका लागून अखेरीक कितें जाता पळया, अखेरीक कितें जाता की म्हळ्यार केदळा त्या मनशांक महत्वाचें महत्व नातलेलें जाता आनी नातलेलें महत्वाचें जाता. तो व्हड महत्वाचें ते होगडायतात, महत्वाचें ते होगडायतात. महत्व नातलेलें आसून कांय प्रयोजन, महत्व नातलेलें कशेंय आमचें जिवीत विबाड करता. पूण ह्या वेळार जें कितें गरजेचें आसा, जें कितें इम्पॉर्टंट आसा, महत्वाचें आसा तें होगडायता. आमी हांगासर त्यो संगती कितें म्हणून पळोवया. पयल्यान पयलें म्हाका बाबान आनी भयणीनो, सर्गीचें राज एका जेवणाक सरी केल्लें आसा. कित्याक म्हळ्यार एक जेवण आमकां संतोश हाडटा, समाधान हाडटा, खुशालकाय हाडटा, समाधान हाडटा. हें सगळें एका जेवणांत आमकां मेळटा. त्या देखून हर एक संभ्रम आमी जेवणांत आखेर करता, जेवणाक आमी आपयता. सर्गीचें राज एका रितीन जेवणाक सरी केल्लें आसा. कित्याक म्हळ्यार तांतूं आमकां संतोश मेळटा. ह्या जेवणांत विशेश कितें म्हळ्यार
आमी देवा सांगाता आसता सोम्या सांगाता आसता सोम्यान आमकां जेवणाक आपयलां म्हळ्यार आमी ताका गरजेची इम्पॉर्टंट आमच्या घरा कितेंय संभ्रम जाता आसतना कोण आमकां इम्पॉर्टंट तांकां आमी आपयता न्ही गे वळख नासलेल्या सांगाता आमकां कितेंय संबंद नासलेल्या सांगाता आमी जेवणाक बसता गे थोड्या संदर्भांनी हॉटेलांत आनी खंय बसचे अवकाश मेळोन पुरो पूण आमी कोण गे ती कोण गे न्ही गे आमी तांच्या लागीं उलोवंक वचना हांव संतोश वांटेली एकामेका वांटून घेना हांव कांय ना पूण घरा या खंयच्याय संभ्रमा वेळार जेवणाक बसता आसतना आमच्या खास मनशां सांगात आमी जेवणाक बसता तशें सोम्यान आमकां सर्गेच्या राजाच्या जेवणाक आपयलां म्हळ्यार आमी ताका खास आमी ताची आमी ताका गरजेची आनी हांगासर आमी पळयता जेवण केलें आनी जायत्यांक आपयलें आनी जेवणाचो वेळ जाता आसतना सगळें तयार जाता आसतना ह्या जेवणाक येवचें कोणेंय दिसना त्या देखून कोणाक आपोवणें मेळना तांच्या लागीं वचून विचारता आसतना तांणी दिवचीं कारणां इल्लीशीं विशेश आसात एकलो म्हणटा हांवें एक शेत मोलाक घेतलां तें म्हाका वचून पळोवंक ये जाय खाली शेत मोलाक घेतलें शेत पळोवचें मात न्ही गे तें केदाळाय पळोवंक येत व्हडली वर्ती गजाल न्हय गरजेची गजाल न्हय ताचे उपरांत आनेकलो म्हणटा हांवें 5 जोतां पाडे घेतल्या ते तांची परिक्षा करी जाय पाड्यांची परिक्षा आजत करीचे गे त्यात संदर्भार करीचे गे आमकां कळीत जाता हांगासर एक ल्हान क्षुल्लक कारण मागीर एकलो म्हणटा हांव काजार जालां तितलोच म्हळ्यार ताचो अर्थ कितें काजार जालां न्ही गे काजाराचें फंक्शन पुरो जालां काजार जालां तितलोच म्हळ्यार तो अर्थ आज ताचें काजार न्ही थोडे फावटी आमी पळयता आमच्या समाजांत आमी पळयल्लें आसा थोडे फावटी काजारा दीस व्हंकलेक परिक्षा आसता न्ही गे आमच्या काजारांनी तशें घडना क्रिस्तांवांच्या तांकां म्हळ्यार आमच्या काजारां आखेर जाता आनी परिक्षा आखेर जाता न्ही गे आमचे काजारां आखेर जाता आसतना जेवण दिता आसतना परिक्षा आखेर जाता दुसऱ्या धर्मांत वेगळी तांकां इल्लेशें थोडे फावटी कोर्टांत आनी खंय वचून इल्ले ताळे बांदल्यार काजार जाल्ल्या लेखार थोडे फावटी परिक्षा बरोवंक आसलेलीं चेडवां कितें करतात त्या काजाराच्या ड्रेसारच परिक्षा बरोवन येवचें तुमी पळयलां जावं पुरो ह्या विशयांत आयकलां जावं पुरो आनी थोड्या फावटी वोट घालता आसतना न्ही गे वोटाक वेता आसतना त्या दिसा काजार आसल्यार वोट जाल्यार सांजेर वरेक आसता आमकां क्रिस्तांवांचें जेवण 3 वरां जाल्यार सांजेर जाल्यार वचून वोट घालून येवयेत आमकां तें करियेत पूण परिक्षा बरोवंक इल्लें कश्ट आमच्या काजारांनी काजाराच्या ड्रेसार वेतात आनी वोट घालून पाटी येतात त्या देखून मन आसल्यार कलंकर येत म्हणून आमकां हांगासर कळीत जाता हांगासर तो म्हणटा म्हणजे काजार जालां तितलेंच म्हळ्यार आज ताचें काजार न्हय ताणें तें कारणच न्हय तें एक्चुअली तें जेवण रिजेक्ट करूंक तिरस्कार करूंक कारणंत न्हय त्या देखून मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो आमी हांगासर पळयता देवान आपयलेलें तें वर्तें व्हडल्या म्हत्वाचें आनी तांणी दिवचीं कारणां क्षुल्लक ल्हान आनी तीं कितें करतात ह्या ल्हान कारणांक लागून जें कितें वर्तें आसा जें कितें म्हत्वाचें आसा तें तीं होगडायतात मोगाळ बाबांनो आनी भयणींनो एक घडीभर आमचें जिवीत आमी पळोवया
आमच्या जिवितांत कितें जावन आसा, कितें करता, गरजेच्या संगतींतय आमचें गुमान, आमचें ध्यान, आमचें मन आसा की ह्या गरज नासलेल्या संगतीनच आमी बुडोवन गेल्या, वेळ करशिता. आतां वेळ करसूंक खंय पयसो वचचें म्हणून ना. आतांत तें आसल्यार पुरो न्हय गे. आतांत एका रिला फाटल्यान आनी एक रील तक्षण रेडी जाता. एक रील आखेर जाल्ल्यान आनी एक रील आयिल्लें न्हय. तुवें थोडे आपले स्क्रोल करीचें म्हणून येना न्हय गे. वेळ त्या देखून म्हाका बाबान आनी बेनिनो असल्या संगतीक आमकां वेळ दिता आसतना, आसता आसतना हेर संगतीक आमकां वेळ आसा की कुटुंबा सगळें करसूंक, मागण्यांक या कितें गरजेचें तेंचें शिकोवंक, उपकारा पडचें तसलें करूंक आमकां वेळ आसा की ती एक गजाल. आनी ह्या वरवीं म्हाका भावान बेनून जायते फावटी वो वेळ ह्या रितीन विभाग जाल्ले वरवीं जें कितें आमच्या जिवितांत आमी घेवचें वर्तें आसा तें आमी होगडायता, तें आमी होगडायता. आनी होगडायलेल्यो जायत्यो गजाली आसात. भलायकी होगडायलेल्यो आसात, शांती समाधान होगडायलेलें आसात, रिलेशनशिप्स ह्या मोबायलांक लागून, ह्या रिल्सांक लागून ब्रेक जाल्ले आसात, काजारी दादले आनी एका काजाऱ्याच्या दादल्या फाटल्यान दवलीं आसात, भुरग्यांक सोडून कितें पुरो जाल्लें आसा, कितें पुरो जाल्लें आसा. ती एक गजाल. आनी एक गजाल सर्गेच्या राजाक संबंद जाल्ली ती वर्ती गजाल. आमकां देवान हर एकल्यांक त्या सर्गेच्या राजाक आपयलेलें आसा. आमी थंयसर ताच्या सोमें जेवणाक एक दीस बसा जाय म्हणली ताची आशा. पूण म्हाका बाबान आनी बेनिनो त्या सर्गेच्या राजाक वरचे वाटेन आमी समकत आसतना आमचे गुमान थंयसरच आसा की ह्या दुसऱ्या संगतीन तें आकर्शीत जावन आमी सर्गींची राज सोडून दुसऱ्या कुशेन आमी गेल्लीं आसा. जावं पुरो विविध रितीच्या उण्यापणान आमचें जिवीत आमी विभाग करचें. मसरान जावं पुरो, राग धरन, हगेन धरन, बक्षी नासतना रावोन ह्या विविध रितीच्या कुडीच्या वडण्यांक लागून जावं पुरो मादक द्रव्यां, जावं पुरो लैंगीक सुख, या जावं पुरो आनी कितें कर्ण देवाच्या उपदेशांक विरोध बसून ह्या ल्हान ल्हान सुखा खातीर, ह्या ल्हान ल्हान कारणां खातीर जें कितें आमी वर्तें आसा तें आमी होगडावन आसा गी. हाची आमी परिक्षा करूंक आयचें देवाचें उतर आमकां आपोवणें दिता. जर म्हाका बाबान आनी बेनिनो आमी वर्तें होगडायता तर सर्गेचें राज कोणाक मेळटलें. हांगासर जेजूस फस्ट सांगता कोणाक आपयलां तांकां तें मेळचें ना. बदला कोणाक आपोवंक ना, कोणाक आपोवंक ना तांकां तें मेळटलें, तांकां तें मेळटलें. सर्गेच्या राजान आमकां सरप्रायज जातलें खंय थोड्या फावटी, सरप्रायज जातलें सर्गेच्या राजांत आसच्या मनशांक पळोवन. कित्याक म्हळ्यार आमी थंयसर आसचें नांव कोणना, या कोण आसची नात म्हणून आमी पातयेत हांव ती आसतली म्हणून. त्या देखून हें सत हांगासर जेजू आमकां सांगता. तर म्हाका बाबान आनी बेनिनो जेजून आमकां दिवची शिकोवन आमच्या मुतींत आमी घेवया. सर्गेचें राज तें वर्तें म्हळ्यार सत आमी वळखून घेवया आनी ताच्या खातीर त्या राजा खातीर आमी जियेवया. तें राज जोडचे दिशेन जें कितें सगळें आमी करूंक आसा, जें पवित्र पुस्तक आमकां सांगता तें करया आनी तें दायज आमचें कर घेवया. जेजून सांगलें एक उतर आमच्या मतीक परत हाडया. सदां पयलें देवाचें राज आनी उपरांत हेर सर संगत्यो तुमच्यो जातल्यो, सर संगत्यो तुमच्यो जातल्यो. कोण देवाचें राज पयलें सोदता, महत्व दिता तांकां हेर संगत्योय फावो जातल्यो, मेळटल्यो.
तुमचें काणगेंचें जोत बरें जातलें जें कितें शेत तुमी पळोवंक वेतात तें शेत उदंड पीक दितलें पळय हांगासर ह्या मनशांक तशें जातलें कोण जावचें आसलें कोण ना काजाराची जिणी हांव काजार जालां तितलोच ताजें काजाराचें जिवीत बरें जातलें सगळें जातलें पूण मकळ भावनान बिनिनो देवाच्या राजाक फाटीं घालन आमचें कितें आसा तें पयलें गेल्ल्या वेळार आमी सगळें होगडायतलें हांव हेंय होगडायतलें हांव देवाचें राजय होगडायतलें हांव आमचे हात खाली उरतले अखेरीक हात आमी उदारे करून बसाचें पडटलें तर मकाळ बाबान बेनिनो हांगासर परत आमकां देवान दिवची ही सत्राय आनी हें आपोवणें आमी स्विकार करया आनी हें प्रेरण घेवन आमचें जिवीत सर्ग राजाक कशें सर्गींच्या राजाक महत्व दिवच्या संगतींतय आमचो वेळ आमचें ध्यान आमचें संपन्नपणां विनियोग कर आमी जियोंक फुडें सरया देव आमकां आदार देव देव आमकां कृपा देव मुखार बाबान आनी भयणीनो सदां पयलें देवाचें राज हेर सगळें तुमचें जातलें आमच्या बापा मागण्यांत ती जेजून पयलें देवाचें राज मागोवंक सोदूंक आमकां आपोवणें दिलां तुजें राज आमकां येवं म्हणून मागोवंक ताणें आमकां सांगलां तर देवाच्या राजा कुशी आमी समकत आसतना हेर सर संगतींनी आमचें जिवीत बर म्हणून मागोवन आमची प्रार्थना आतां देवा समोर आमी दवरया सर्गींच्या बापा पवित्र सभा चलोवन व्हरच्या आनी पवित्र सभेक निस्वार्थी सेवा दिवच्या आमच्या पापा साहेबाक गवळी बापाक याजकांक धर्मिकाक राख आनी सांबाळ तांच्या वावरांत तांकां फावो तो प्रतिफळ लाभ म्हणून मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या सर सरकारी अधिकाऱ्यांनी आनी राज कारभाऱ्यांनी सतानितीन आमचो देश चलोवन व्हरूंक सर भ्रश्टाचार आनीत अन्याय सांडोवन दुबळ्या धाकट्याच्या गरजांक आदार दिवंक तांकां प्रेरण लाबाय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक आमच्या युवजणांनी संवसारी आनी लौकीक संगतीक बोलोवन तांची जिणी होगडायनसे बगार तुज्या पुता जेजूच्या सुवार्थेच्या स्पिरितान तांची जिणी रुपीत करून सर्गींचे राज स्थापन करूंक तांकां कृपा आनी बळ दी म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक हांगासर जमलेल्या तुज्या मोगाळ संता सा आंतोनीच्या भक्तिकांचे तुजी दयाळ दिश्ट घाल तांची मागणी आनी ते सवा तांची खंत बेजाराय आनी काळजाचे अस्कार सुस्कार हाडून ह्या पुणशेत्याक आयल्यांत तांची आशा अपेक्षा सुपळ कर आनी तांकां तुज्या भरपूर आशिर्वाद आनी बर म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक शारिरीक आनी मतीच्या पिडेन कश्टाच्या सर पिडेस्तांचेर तुजो आशिर्वाद घाल सर पिडेशिडांतली तांकां निवार म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक ह्या पुणशेताच्या अभिवृद्धेच्या कामांक विविध रितींनी आदार दिल्ल्यांचेर आनी उदार मनाच्या दानीचेर तुजो आशिर्वाद घाल आनी शंबरांनी तांकां फाटीं दी फुडें जावंक आशी सर बरी कामां शेवटाक पावय म्हूण मागता बापा आमचें मागणें आयक बदमावन रावन परत आमच्या गरजांचो आमी उगडास काडया आमची त्या सभा देवा समोर आमी दवरया कोणे आमच्या लागीं मागणी विचारल्यान मागण्याचो आदार आमच्या लागीं विचारलेलो आसा तांच्या पासत आमी मागया सर्गींच्या भोव मोगाळ बापा सर्गींच्या राजा कुशी आमी धांवता आसतना हेर सकड संगतींची तूं खबर काण घेतलोय म्हणून तुवें आमकां सांगलेलें आसा ह्या विश्वासान
सर्गी राजा कितें व्हरता त्या संगती तें आमचं महत्व दिवंक आनी तुजे तावन हेर सगळे आमी जोडूंक आमकां सदांच तूं फावो कर म्हूण आमी मागता हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सुम्या जेजूच्या नांवान आमेन. म्हज्या बाबा भयणींनो मुझे आनी तुमचें हें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हण मागात. हे तुमच्या हातांतले बलिदान आपल्या मनाकानी महिमेक आमच्या आनी अख्ख्या पवित्र सभेच्या आदावाक सुरेस्पर मानून घेऊ. देवा आमच्या सर्गेच्या बापा भाग्यवान पदवाच्या अंतोनीच्या नोवेनाच्या दिसा कुशेन आमी तुका हो यज्ञ समर्पिता ताची शिकवण घेवन एका ताळ्यान आमी तुका वाकणता आनी आमकांच आनी आमचें सर्व तुका समर्पण दिता. हे आमचें समर्पण तूं स्वीकार कर तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं तुमच्या सवे आसूं आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्पराक उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर्व पदवेदार आनी ससनांच्या देवा सर्व काळी आनी सर्व थंय जेजू क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. पदवाचो अंतोन तुज्या भक्ताच्या मनान हो नोवेनाचो दीस संभ्रम आमकां तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताजे पुण्यवंत जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळताय. देखून देवदूत आनी भक्तां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Sergi,
बाबा खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची झर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपल्याच कुशेन कस मरण सुसंकवेच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो, तुका दिनवासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी सुमेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पूंची. तेच परी जेवण जातच ताणें काल्स घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शेसांक दिली आनी म्हणलें, तुमी सुमेस्त घेयात आनी हांतलें पियेयात. ही म्हज्या रगताचे काल्स, नव्या आनी सस्नीक कराराचें हें रगत. पदकांच्या बक्षाणें मेळच्याक तुमचे बसत आनी सुमेस्त मनशां बसत तें वारोवतेलें हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुट परगटुया. जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सुवरणेची काल्स तुका समर्पिता. तुज्या मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आमी सुमेस्ता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी लियो आमचे भाग्यवंत बापा, जराळ आमचे गवळी बापा आनी सगळ्या ह्या जाकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडे. पुनर्जीवनपणाचो भरवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची काकुळट कर. तांकां आनी तुजे इश्टगतींत मेल्ल्या सुमेस्तांक तुज्या परजळीत मुखार मळपळें फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकार मरिये देवाचे मे संगाती, भगवंत झुजे तुजो पती, भगवंत धर्मदत्ता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनांच्या सुखांत आमकां वांटोवदी. ताच्या संगाता तुजे महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्व पदवेदार बापा, सर्वंदनाने वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सोडवंदराची आज्ञा मनांत धरून ताणें शिकयलेलें प्रार्थन धीर घेवन म्हणुया. आमच्या बापा सर्गेंच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजे कुशी सरकार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपडतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमचे पातकां बगस आनी आमकां ताळणेन पडोवन दिनाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासर वायटांतली आमकां निवार. दय करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताचें येणें बरवशान अतिरेकतल्यांक आमकां तुजे उदार काकुळतीन सर पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक रासवडके पदवी आनी महिमा तुजी ससनांच्या ससना. सुम्यान जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल
आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती देणे एकवटान सांबाळ तूं जी येताय आनी राजवट चलयताय ससनांच्या ससनांक आमेन. सोम्यांची शांती सदां काल तुमचे सोम्या आसूं तुमचे सगळे आसूं. एकामेकाक शांती दियात. देवाची शेळी संसाराचे पाप काडटा ती शेळयेच्या जेवणाक पयल्यान तिने जावन सुभागे सोम्यांत तुमचे भितर येवचे म्हाका फावत ना पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटली. La
प्रार्थुया. देव आमच्या सर्गींच्या बापा, जेजू आमचो जिवो उंडो ताचे वरवीं तूं आमकां पोसताय. तोच आमचो गुरू, ताचे शीस आमकां करून तो शिकयता तें सगळें सत आमचे जिणेंत मानून घेवंक आनी प्रिती मोगाच्या करण्यांनी तें पाळूंक आमकां कृपा दी म्हूण भाग्यवंत पद्वाच्या अंतोनीच्या नोवेना दिसा आमी तुजे लागीं विश्वासान मागता. क्रिस्त आमच्या सोम्या वरवीं. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं आनी सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. वचून येयात, क्रिस्ताचे शांतीन तुमकां धाडटा. केरेकट्टे सांत आंतोनीच्या पुण्यशताक आयिल्ल्या तुमकां सांत आंतोनीच्या सरभक्तिकांक पयल्यान पयलें हांव मोगाचो स्वागत मागतां. सुमार 400 वर्सांचें चरित्र ह्या पुंतळाक आसा. तवळतावन ह्या दिसा वरेक ह्या पुंतळाक ताचे विनवणेचो आदार सोदून आयिल्ल्या ताच्या भक्तिकांक सांत आंतोनीन विशेष रितीन मागण्यांची ससाय दिल्ली आसा आनी देवाची व्हड कृत्यां तांच्या जिवितांत जायशें ताणें केल्लीं आसात. ह्या कृत्यां विशांत उलोवंक सुरू केल्यार खंडीत जावन तें आखेर जावचें ना. आयच्या दिसा ह्याच विश्वासान ह्या पुंतळार तुमी आसात. जी कितें मागणी, जी कितें तेसावां तुमची आनी हेरांची घेवन ह्या पुंतळार तुमी आसात, त्या सर्व तेसावां खातीर, इराद्यां खातीर सांत आंतोन देवा लागीं विनंती करतलो आनी तुमकां कृपे बेसावांनी तो भरतलो, तुमच्या गरजांक तो पावतलो. हो आमचो विश्वास. ह्या जुपल्या वर्सा आमी आसा पुणशेताचें भेट करूंक हें पुणशेत तुमकां सदांच उक्तें आसा. ह्या पुणशेतांत हर एका मंगळारा सांत आंतोनीची नोवेना आसात. सकाळीं 10 वरार पवित्र सक्रामेंताचें आराधन, 11 वरार मीस, उपरांत नोवेन, उपरांत आयिल्ल्या भक्तिकांक जेवण. जी कोण तडव करून आराधनांक पावतात त्या आराधनांत भाग घेवचे खातीर आमी तें आराधन रेकॉर्ड करता आनी आमच्या यूट्यूब चॅनलार आमी घालता. तें तुमी पळोवन तें आयकून तांतूं तुमी भाग घेवयेत. हर एका आयतारा सकाळीं 10:30 वरार हांगासर मीस आसा. ह्या पुणशेतांत हेर सबाय भक्तिकांक मेळटा. भुरग्यांक वांजेल रजार, कुटुंबांचेर वांजेल रजार, आत्मीक समालोचन आनी कुमसारां ही सेवा गरज आसलेल्यांनी सुरवेरेस कळून येवच्याक विनंती आसा. पुणशेतांत धर्मीक वस्तूंचें स्टॉल आसा. पवित्र उदक, तेल, दुंप, कोंता, बेंतिन्यो, सांत आंतोनीच्यो ल्हानवडी माज्यो, जेजूची सुवार्थ बूक, बायबल, वाती आनी हेर जायत्यो वस्तू मेळटात. प्रत्येक जावन येवच्या वर्साचें कॅथोलीक पंचांग आसा. हर एका कॅथोलीक कुटुंबांत आसा जें जाल्लें. आनी सांगाता मानादीक बाब जॉसी सिद्धकट्टे हाणें बरयल्लो कार्लो अक्युटिस ह्या संता विशांतलो बूक आसा. तुमी घेयात, तुमच्या कुटुंबांत आसलेल्या युवा जनांक, भुरग्यांक वाचूंक तो बूक प्रेरीत करात. आनी सांगाता येवच्या वर्साचे कॅप्युचिन पदरापणी तयार केल्ली बायबल डायरी हांगासर मेळटा. खंयच्याय वस्तूंची तुमकां गरज आसा जाल्यार तुमी स्टॉलाक भेट दिवन त्यो वस्तू तुमी घेवयेत. मिसां दिवंक आसात जाल्यार दफ्तरांत मिसां घेता. नोवेनांच्या आनी हेर दिसांच्या मिसाक तास रुपये 300, नोवेनांच्या दिसा मुद्दम मीस दिवचें जाल्यार तास रुपये 500. हर एका मंगळारा भक्तिकांक दिवच्या जेवणाक प्रयोजक रावूंक अवकाश आसा. रुपये 8000 दिवन एका दिसाच्या जेवणाक प्रयोजक रावयेत. तांचे प्रमाणे चड येवणे दिवन ह्या जेवणा बाबतींत आदार दिवयेत. पुणशेतांत अभिवृद्धीची जायती योजना हाती घेवंक आसात. हे पैकी आमी हातीन धरलें पयलें येवजण आसा निर्गतिकांच्या आश्रयाचें येवजण. आनीक रेव मेळोवंक सुरू जावन देखून हें काम परत सुरू करूंक आमकां जावं ना. आनीक 15 दीस वेता म्हणून अशें सांगलेलें आसा. खंडीत जावन हें वर्तें येवजण देवाच्या वेळार तें खंडीत जावन बऱ्यान पोताक पावतलें. दुपल्या धाकट्यांचे सेवेक लागूंक आनी तांचे मुखांत्र देवाची सेवा करच्याक एक येवजण
विशेष रितीन आमी हाती घेतलें आसा. ह्या येवजणा बाबतींत कोणायक आदार दिवंक आसा जाल्यार दान दिवंक आसा जाल्यार तें दफ्तरांत तुमी दिव्येत. ह्या येवजणांचे विवर आटापची मनावी पत्रां स्टॉलांत तशेंच दफ्तरांत मेळटात. उपरांत ऑनलायनर जाल्यार तुमी ह्या येवजणांक दान दिवंक अवकाश आसा. आयच्या दिसा देवस्तुतेक आदार दिल्ल्या हर एकल्या सोपकार बावडटा. प्रत्येक जावन संगीत दिलां लॉयड रिबेरो गंगोळ्ळी तासो किर्तनां गावंक आमकां हर एका मंगळार आदार दिवच्या. रिना मेंडोन्स सोनी गायनां गावंक आदार दिवच्या. फिलोमिना टिचर आनी रोजी हंसो आनी जेवणां जेवण वाडोवंक आनी हेर रितींनी आमकां कुमो करच्या सर स्वयं सेवकांक देव बरें करूं. सांत आंतोनीचे मजतीन देवाचें भरपूर कृपा आशिर्वादां तुमकां आनी तुमच्या कुटुंबांक फावो जावं. आमी नवें आरंभ करया. सुरवेलें गीत आमी गावया. नंबर 16 नोवेनांचे मागणे सांगाता भक्तीपणी आमी म्हणया. ये वर्त्या सांत आंतोनी तुज्या मागण्या वरवीं मोर्न सूख अनवारां देंवसार आनी सर तरांची वासाची पिडा पयस सरता म्हूण उगडास कर. तुज्या मारिफात पिडेस्तां भलायकी मेळटा. उसांबळ दर्ये तण जातात. बंदिवानांचो सांकळी तुटोन पडटात. तोंडे उठोन चलतात. कुरडे पळयतात. केप्पे आयकतात. मने उलयतात. भायर पडिल्ल्यो वस्तू मेळटात. ल्हानवड तुजे कडेन मागतात आनी मागलें सर तांकां मेळटा. तुजे वरवीं आपाय ग्रासार पयस जातात आनी आमच्या सर गरजांत पावताय. सर पातळी तुजेर दवरन तुजे कुमक आमी मागता. इतले व्हडे आशेन आमी मागता तें सर्व आमकां जोड दिवन तुजी पदवे संवसाराक दाखय. आमेन. पान नंबर 18 केरेकट्टेच्या सांत आंतोनीक मागणे. ये केरेकट्टेच्या असर्यां घरा पदवाच्या सांत आंतोनी तुज्या असर्या मारिफात तुजी मजत मागून ह्या पुणशताक आयिल्ल्या सर भक्तिकांक पावताय. तांची मागणी आयकताय आनी तांचे कश्ट हळू करताय. सबार जाती खातीर लोक येवन तुजे लागीं मागतात आनी तूं तांच्या गरजांक पावताय. देवान तुका दिल्ल्या सबार देण्यां पैकी असर्यांचे देणे विशेष. ह्या असर्यांच्या सक्तेन आमच्या सर कुडियात्म्यांच्या गरजां पाव म्हूण तुजे लागीं कालतेपणी मागता. आमच्यो गरजो सांत आंतोनीच्या पांयतळे आमी दवरया. BP आनी शुगर नॉर्मल आसूंक. पांयांच्या ताळुतांचे हुलोप गूण जावंक. मानसीक पिडा गूण जावं. आंगार आशिल्लीं दुविंकतां गूण जावं. बरी सैरीक मेळोवंक. रीण फारीक जावं. व्यापार बरो जावं. दिल्ले पयशे पाटी मेळोवंक. नाक ब्लॉक शिंको शेड कोंकली गूण जावंक. भुरग्यांच्या जल्मा दस्तावेजांत बापायचें नांव सारकें जावंक. भुरग्यांनी मोबायलाच्या एडिक्शनांत जावन सुटका आपणावंक. भुरग्यांनी परिक्षेंत बरें करून शिकोवंक. बरे अंक तांकां मेळोवंक. बरो फुडार तांकां फावो जावंक. घर आनी जागो बऱ्या मोलाक विकून वचोवंक. चिंतलें काम बऱ्यान जावं. पाट दूख आनी पांयांगांटी दूख गूण जावं. भुरग्यांक थंय आसलेलो राग आनी हट पयस वचोवंक. काळजाची पिडा गूण जावंक. कॅन्सर गूण जावंक. आमाल पिवण्यांत तावन सुटका मेळोवंक. जागो बेगीन नांवार जावंक. बरे कंपनींत बरें काम मेळोवंक. भुरग्यांचें हात भरप सारकें जावंक. घरा वचूंक वाट मेळोवंक. परगवांत आसलेल्यांक हात
बरें सांबाळ मेळोवंक भुरग्यांचें देणें फावो जावंक कातीची एलर्जी गूण जावंक रक्तांतली एलर्जी गूण जावंक इस्रायल दुबय UK युरोप ऑस्ट्रेलिया असल्या गांवांक वचोंक प्रयत्न करतल्यांक बेगीन विजा मेळोवंक जाय पडटें काम मेळोवंक स्ट्रोक गूण जावन सोलोंक जावंक तकली दूख तकली घुवळ आनी ताप गूण जावंक पांयांक जाल्लें युरीक एसीड गूण जावंक सणून गेल्लें भांगर फाटी मेळोवंक भुरग्यांनी सारकें आनी सुडाळ उलोवंक किडनीचे समस्ये पयस जावंक दोळ्यांचे दिश्ट सारके जावंक कृशी बऱ्या रितीन जावंक बरें काम मेळोवंक राग आनी टेन्शन पयस जावंक कोलेस्ट्रॉल आनी गॅस्ट्रीक नॉर्मल जावंक कुटुंबांत मोग आनी शांती समाधान आसूंक सदां मिसाक वचोंक जावंक वायट संगतीन तावन सुटका मेळोवंक दोळ्यांचें ऑपरेशन आसा तें बऱ्या तरान जावंक युरिनरी इन्फेक्शन तें गूण जावंक ह्या त्या सवां सोवें आमची हेर त्या सवाय आमी मेळोवया जायत्या जाणां लागीं आमी तांचे पासून मागता म्हणून आमी सांगलें आसा मागणी आमची बसयलेली आसा प्रस्तूत तांचे कितें गरज आसात ते सगळे सांत आंतोनीचे समोर आमी हाडया सांगाता सांत आंतोनी ताचे विनवणे मुखांत देवातान आमकां जोन दिल्या उपकारांचो आमी उगडास काडया जायत्या वर्सां काम नातलेल्या एकल्याक सांत आंतोनीची मजत सोदल्या 2 म्हयन्यांनी काम मेळिल्लें आसा भुरग्यांचें देणें लाभलेलें आसा जायत्या वर्सां उपरांत सैरीक मेळून बेगीन काजार एकल्याचें जावंचें आसा एकल्याक कॉम्प्लिकेटेड सर्जरी आसली ती सर्जरी बऱ्या रितीन जावन त्या भुरग्याक भलायकी फाटी मेळ्ळी आसा असल्या उपकारांक विनवंती केल्ल्या सांत आंतोनी उपकार बावडटा आसतना येदोळूच ताचे समोर आमचे खातीर आनी हेरां खातीर दवरलेली मागणी सांत आंतोनीन ताचे विनवणेन देवा समोर सदांच दवरच्याक आनी देवाचो आदार आमकां मागून दिवच्याक आमी मागया आनी मागून हे मागणी आमी फुडें व्हरया ह्यो आमचो सर करचो देवा आमच्या बापाच्या पांयां तळीतून दवर तुज्या मोगाळ विनंतेन काकुळदार देव ती मागणी स्विकार सुंदी सर कश्टांतले विघ्नांतले आनी वारांतले पिडेशिडेंतले आनी वायटांतले आमकां तो निवारून दी अशें तुजे तान मेळिल्ल्या उपकारा मारिफात सर पदवेदार देवा ताच्या पुता जेजूक आनी पवित्र आत्म्याक महिमा जावं दी आमेन सांत आंतोनी आमा पासून विनंती कर क्रिस्ताच्या बसण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया सर्व पदवेदार देवा तूं एकलोच विचित्र आनी आजापां करताय आमी तुजे कडेन परतून मागता तुजो सेवाक सांत आंतोनीची जीब ताच्या मरणा उपरांत जशी कुसान आसता सांबाळली तशें आमी ताच्या पुण्या वरवीं आनी देखे वरवीं सदां काळ तुका होगलाप दिवंक आनी वर्णूंक आमकां फावो कर आमेन पिडेस्तां खातीर मागया पिडेस्त भुरग्यां पासत ऑटिझमांत कश्टांच्या जायत्या भुरग्यां पासत तांच्या आवय बापायनी कुटुंबांतरांनी मागोवंक सांगलेलें आसा तांकां भलायकी मेळचे खातीर कॅन्सर किडण्यांच्या तसल्या पिडेन कश्टांच्या खातीर आमच्याच कुटुंबांत समारा आसच्या पिडेस्तां खातीर पिडेस्त जावन आसच्या सांत आंतोनीच्या भक्तेकां खातीर आमी मागून हे मागणें करया सोम्यांचे नांवी आमचो आधार ताणें रचला सर्ग आनी संवसार सोम्या दयनायक आमचे मागणें आनी म्हजी भूक तुजे मुखार पावोन दी. सर्वेस्पर तुमचें सोबें आसूं तुमच्या सोबे आसूं प्रार्थुया सर्व पदवेदार आनी ससन देवा तुजी गुण करची सकत पिडेस्त कुडींनी वतून कश्टांच्या तुज्या भुरग्यांक तूं आशिर्वादीत करताय आनी व्हडा मोगान सांबाळताय ह्या तुज्या विश्वासी साकरांचे तूं दयाळ दिश्ट घाल सर बांदपासंतले तांकां सोडय मोतीची आनी कुडीची सर दूख तांचे तान पयस कर तुज्या गणीत काकुळतीचेर पातयेवन आयल्यांक तांकां तुज्या भक्ता पत्वाच्या भाग्यवंत आंतोनीचे प्रत्येक मजतीन कुडी आत्म्याची भलायकी लाभय ह्या पुणशतान तूं तुज्या दैवीक सहवासाचो संतोष आनी समाधान तांकां मेळ्ळे मेळ्ळी दादोसकाय तांची जावन दी
अशें शांती जोडुली ती तुजी सक्रां जेजू क्रिस्ताचे शिकवणे आनी देखी प्रकार सोलोवन तुजो मोग आनी बरेंपण पसारचें करी भक्तिवंतां जावन जियोवचें आनी तुका महिमा दिवचे भक्तांकां फावो कर क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमेन. सोमे जेजू क्रिस्त तुमचे सोमे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. आमेन. तुमच्या भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळलो. आमेन. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरून तुमच्या मुखल्यान तो रावो फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखो तुमच्या वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद देव. आमेन. रेलिकेचो आशिर्वाद घेवया आनी सर पदवेदार देवा बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देवो आनी सदां काल रावो. आमेन. आमी सेवपेच्या जेवणांचेर देवाचें आशिर्वाद आमी मागया. सर्गेच्या बोमकाळ बापा तुज्या उदारपणान आनी भक्तींच्या उदार दानान आयचे हें जवान ह्या पुंतळार सेवचें भाग तुवें आमकां फावो केलां. ह्या पासत तुका अर्गां दिता आसतना आमी सेवच्या ह्या जेवणांचेर तुजें आशिर्वादां पडूं. हें जवान आमी सेवता आसतना ह्या जेवणा सोबें तुजी सकती तुजें बळी आमकां लाभो. ह्या तुज्या सक्तेन ह्या बळान आमचे थंय आसलेली पिडा पयस वचूं आनी आमकां सडीत भलायकी लाभो. हें जवान देवंक कोणें आदार दिला ह्या जेवणाच्या फाटल्यान कोण वावर करनासा तांकां तुज्या सुबाम देण्यानी भर आनी अशें तुज्या आदारान आमचें दानींचें आनी सर्वांचें जिवीत तें फळादीक जावं हें मागणें आमी करता तुज्या पुता आमच्या सोम्या जेजूच्या नांवान. आमेन. पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन.